नमस्कार, तुमका योकार दिता द प्रायम न्यूज रूम ह्या कार्यक्रमांत. खुबशे घडामोडी चालू आसा आख्खे गोंयभर, पॉलिटिकल मुवमेंट्स चालू आसा, कितलेशेच पॉलिटिकल पार्टीज गोंयांत पाविल्ले आसा, कितलेशेच लोक खंयच्या खंयच्या पार्टीक जॉयन जाता, आपलो फुडाकार फुडें घेवन आपलें करियर घडयता म्हणा किंवां आपूण फुडें सरून एक लिडर जावपाचें चित्ता, आनी खुबशे पॉलिटिकल पार्टीजान जॉयन जावन नवे नवे कँडिडेट आमकां दिसता. पूण आयज आमच्या स्टुडियोन अशें एक व्यक्ती आहा ज्यांनी कित्येक दीस सरकाराचेर म्हणा टिका, कितें समजा खंय इश्यूज आसा जाल्यार तेजेर आपल्या आर्टिस्टीक वेन लोकांच्या फुड्यान विशय मांडिल्ले, अशे खुबशे विशय आमच्या फुड्यान तांच्यांनी दवरले. एक वासंती म्हणटा तो ट्रेंड सुरू जाल्लो गोंयान, आतां तुमकां कळत आसतलें हांव कोणाचें नांव घेता. येस, राजदीप. राजदीप आमच्या स्टुडियोन आसा. राजदीप बाब, येवकार तुमकां. नमस्कार, देव बरें करूं. राजदीप नायक सदांच इश्यूज ऑलरेडी घेत आसताले, पूण इशू घेवन एक लोकल, एक सादारण मनीस असो म्हणून लोक तुमच्या कडेन पळयताले. पूण आयज ॲक्च्युली आम आदमी पार्टीक तुमी जॉयन जाल्ले आसा, पूण अशें कित्याक पॉलिटिकल पार्टी घेवन इशू फुडें वचपाक खूब बरें पडटा म्हणून पॉलिटिकल पार्टी? बिकॉज इशू हरशीं तुमी घेताले आनी एक सोशल वर्कर लोक पळयताले, आर्टिस्ट हे आसाच तुमकां, आमी सुद्दां पळयला आर्टिस्ट म्हणून, स्टेजीर एक कलाकार म्हणून पळयला. आतां पळयताना एक एंगल चेंज जाता, पूण अजून ते पटना खंय तरी की बाबा पॉलिटिक्सान राजदीप गेला, हे कित्या खातीर पॉलिटिक्स जॉयन जावचे अशें दिसले? पळय, आज मेरेन म्हजे नाटकाचें करियर जवळ जवळ 22 वर्सां. हांवें कमर्शियल नाटक सुरू केलें, ताज्या उपरांत म्हणजे नाटकां सुद्दां म्हजी अशीं आशिल्लीं की लोकांचे विशय बरे तरेन मांडपाचे, लोकांचे विशय घेवन हांव वतालो. म्हाका पॉलिटिक्सान येवचें कित्याक दिसलें, कारण जें सरकार चलता सद्या किंवां जीं फाटलीं सरकारां आशिल्लीं ते लोकांनी आमचे प्रश्न केन्ना समजून घेतले ना, म्हणजे सामान्य मनशाचे एज अ कलाकार म्हणून आनी एज अ कॉमन मनीस म्हणून, एज अ आम आदमी म्हणून, त्या लोकांनी आमचे प्रश्न केन्नाच समजून घेतले ना. खरें म्हटल्यार म्हाका राजकारणी येवपाची गरजूच नाशिल्ली, येवपाचें न्ही, पूण जेन्ना हे लोक आमचे प्रश्न घेना आनी आमचे लोकप्रतिनिधी जेन्ना सरकारान पावता तेवूय तांच्याच बरोबर जेन्ना मेळून येता तेन्ना आमी शेणटा. सो मागीर आमचो आवाज कोणें काडप आमचो आवाज? सो अशा वेळार कितलेशेच लोक आतां हितूर वेगवेगळ्या पार्टींनी येता आसात. कारण हें की आमकां आमचो आवाज स्वता जावचो पडटा किंवां आमच्या बरोबरचे आमचो आवाज आमकां स्वता जावचो पडटा म्हणून आयज हांव आम आदमी पार्टीन जॉयन जालो. आम आदमी पार्टीज कित्याक? कितल्योश्योच पॉलिटिकल पार्टी गोंयान पाविल्लो आसात. बरो प्रश्न आसा. आम आदमी पार्टीज कित्याक? म्हजे मरे आदर्श आशिल्लो मनोहर पर्रीकर. मनोहर पर्रीकर कित्याक? ताका एक विजन आशिल्लें आनी हांव सदींच शिक्षणाक मान दिता. आय आय टी मनीस तो, मोया आंदोलन सुद्दां आमी ताज्या अंडर, म्हणजे हांव लिडरशीप करतालो आनी एक वेगळ्या संस्थेन तें सुरू केल्लें, मागीर तें हायजॅक बीजेपीन केल्लें, तें आमकां कळूच ना, तो प्रस्न अजून मेरेन तसोच उरलो. पूण हांव त्या मनशाक मानतालो, ताजी राहणीमान, ताजो एरोगन्स सुद्दां इतलो आशिल्लो तो आवडटालो म्हाका, कित्याक जाण ताका एक दृढ दृश्टी आशिल्ली आनी बीजेपी कडेन हांव केन्नाच कनेक्टेड नाशिल्लो, फक्त मनोहर पर्रीकर म्हणून भाई म्हणून मानतालो. आतां जेन्ना भाई गेलो पळय तेन्ना खरें म्हटल्यार बीजेपी काबार जाली, कसलोच व्हड उरलें ना. मागीर तुमी पळयला भाई गेल्या उपरांत, तो सेंट्रलाक गेल्या उपरांत मागीर जें कितें खतखतें जालें तें प्रत्येक गोंयकारान पळयलां आनी त्या पार्टी वयलो विश्वासूच जवळ जवळ उरलो. मागीर ते लोकांक आयात करून घेवन आतां जें कितें चलयलें पळय तें अशा पद्दतीचो कोण तरी जाय आशिल्लो, पूण गोंयांत तो ना. आमी जर केजरीवालाक दिल्लीचो जर मॉडल पळयशा, केजरीवालाक हांव अण्णाच्या आंदोलनांत पळयता, करप्शनाक जेन्ना तो दिल्लीक आशिल्लो तेन्ना आमी हांगाय आमी आंदोलनां करताले, कारण एज अ आर्टिस्ट म्हणून हांव खुबशा आंदोलनांनी देंवलां की म्हाका दिसलां तें हांव उलयलां, तें नाटकांतल्यान उलयलां, त्या वासंतींतल्यान उलयलां, जें कितें माध्यम मेळ्ळें थंयच्यान उलयलां. पूण जेन्ना केजरीवालाक स्टडी करता आनी केजरीवालाचें काम जेन्ना पळयता तेन्ना दिसता की गोंयांत जें कितें चल्लां पळय तें जर बदलतलो जाल्यार केजरीवाल मॉडल जाय, दिल्ली मॉडल जाय. म्हणजे जेन्ना हांव खुबशा हाजे कडेन टिचर्सां कडेन किंवां अशा लोकां कडेन म्हज्या फ्रेंड्सां कडेन संपर्क येतालो आनी थंयचे दिल्लीचे लोकां कडेन हांव जेन्ना विचारतालो पळय तेन्ना ते सांगताले ना, केजरीवाल येतकीर खुबसो बदल जाला आनी वेगळ्या मॉडनर दिल्ली पावयल्या म्हणून. सो तो हांगाचो हांगा कित्याक येवचो न्ही? आनी हांगा ते फाटली जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 वर्सां पयलीं आयिल्ले ते, पूण तितले तेंचो वावर तळागाळान नाशिल्लो. ह्या 5 वर्सांक तेचो गांव तळागाळान पावला आनी म्हाका दिसलें कितलेशेच शिक्षीत लोक ह्या भितर येता आनी खुबशे बरें काम करता. म्हणजे केन्नाय जर ते इंटरव्यू जर तेंचे पळयले कळ उलयता तेंचे कडेन एक विचार आसा,
विचारान उलयता ते ना तर ह्या सरकारान कितलेशेच कॅबिनेटान मंत्री आसा ते तोंड उगडटकीर तेंची लायकी कळटा आनी ह्या लोकांक आमी फॉलो करता म्हणजे जे शिक्षीत ना अडाणी आसा पळय त्या लोकांक आमी फॉलो करता म्हणजे आमचें शिक्षण मागीर खंय सो तूं आमी जर एका कोणाक तरी फॉलो करतलो जाल्यार मनोहर पर्रीकारा सारक्या शिक्षीत मनशाक त्याच पद्दतीन केजरीवाला सारक्या मनशाक जाणें एक नवी टीम बिल्ड करपाक तो मुखार सरला मनोहर पर्रीकर जर आशिल्ले जाल्यार बीजेपीन जॉयन जावपाचें घडये ना घडये म्हणजे मनोहर पर्रीकार आशिल्लो पळय तेन्ना हांवें ताका सपोर्टूय केल्लो फाटले 2012 जेन्ना एमओय आंदोलन जालें तेन्ना काँग्रेस सरकार पडलें पळय बाकीचे खूब विशय आशिल्ले पूण काँग्रेस सरकार पडले म्हत्वाचो विशय आशिल्लो एमओय सो घडाघड नवे चेहरे येयले पूण ताणें तो प्रस्न सोडलोच ना तरी आसतना म्हटलें आमी फुडल्या 5 वर्सांक करतलो म्हणून हें दिसलेलें की तो जर आशिल्लो जाल्यार ताचें कशें आसा इवन हांव कलाकारांचो प्रस्न घेवन खूब फावटी झगडटा मागीर इवन ह्या आमच्या सीएमा कडेन पावलो आमच्या हे आपलो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा कडेन पावलो पूण ह्या लोकांनी केन्ना आमकां आयकूनच घेतलें ना मनोहर पर्रीकार आशिल्लो न्हू निदान आयकून तरी घेतलो आसलो ताचे कडेन ते म्हणजे कितलो तरी तापलो केदें आंदोलन ताका फेस करपाची कापासिटी आशिल्ली सो आतांच्या सरकारा कडेन अपेक्षा कांय ना अपेक्षा केल्ल्यो आमी पूण त्यो फेल ठरल्यो म्हणून त्या खातीर तर आमकां म्हाका दुसरे कडेन वचचो पडलो आनी 2017 जेन्ना हो पार्सेकार सीएम आशिल्लो तेन्ना त्या इलेक्शनाक हांवें ताका सपोर्ट केल्लो जॉयन जावना बीजेपी केन्ना जॉयन जावना पूण सपोर्ट केला असोच सपोर्ट आपूण करूंक शकता आशिल्लें जॉयनूच जावचें अशें कित्याक ना कशें आसा जेन्ना घरान अधिकार मागता पळय तेन्ना ते घराचो मेंबर जावचो पडटा तुका सो ह्या घरान हांव भितर सरलां आनी त्या घरान भितर सरपाचो आशिल्लो पूण त्या घरान इतलें खतखतें जालां त्या घरांतल्या लोकांकूच सद्या जागो ना जाला कारण भायले येवन भितर भरल्या न्हू तें घर परक्यांचें जालां सद्या बीजेपी इतलो कॉन्फिडन्स आपाचेर कसो कॉन्फिडन्स ना खंयच्या पार्टीचेर कॉन्फिडन्स ना पूण ज्या पद्दतीन आप वता तो जर पळयत न्हू जाल्यार कितलेशे शिक्षीत लोक येता आनी म्हाका कितें आसा कलाकारांचे गोंयचे बरें जाल्ले जाय आप गोंयचे बरें करतलो अशें म्हाका दिसता कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा ताणें दिवं ना पूण ज्या पद्दतीन ताजे मॉडल जर पळयशी आनी हांगचे जे बरें बरें लोक भितर सरता आनी खूब लोकां कडेन चर्चा केली हांव आयजूच उठलें आनी भितर सरलो अशांतली गजाल ना हे विचार करपा खातीर म्हजे कडेन जवळ जवळ 2.5 वर्सां हांवें खरें विचार करतालो कोणाक सपोर्ट करतलो आनी आतां तो टायम आयला न्ही इलेक्शन आतां आयला न्ही चेंज करपाचें कितें करपाचें जाल्यार आतां आयला न्ही सो म्हणून आप राजदीप नायक इज कॉन्टेस्टींग ना अजून काय ना म्हजे कडेन म्हाका कसलीच ताजे कडेन अपेक्षा फक्त इतलें की 40 जर ते आप 40 कडेन कॉन्टेस्ट करता आसत जाल्यार 40 बरे चेहरे नवे चेहरे आसचे किंवां एक्सपिरियन्स चेहरे आसचे जाका बरो अनुभव आसचो इतलीच म्हजी अपेक्षा त्या टिमीन हांव आसतलो खुबशे लोक जॉयन जाता ते तिकेटीकूच डायरेक्ट जॉयन जाला म्हणटकच ते तिकेटीक जाता आनी स्टार्टींग थंयच म्हणटना फुडें जावन तुमी कॉन्टेस्ट करतले काय ना फुडले 3 महिने जर उरल्या हय हय अपेक्षीत आसा वो ना जर म्हाका म्हजे कडेन जबाबदारी दिली तूं कॉन्टेस्ट कर म्हणून जाल्यार अवश्य हांव घेतलो जर म्हाका सांगलें तूं बाकीचें काम कर म्हणून जाल्यार तेवूय हें करतलो पुणून हे फावट बदल जाय नवें गोंय घडोवपाक बदल जाय आनी हो फक्त म्हजो प्रश्न हें न्ही हांव तुमी जर गांवां गांवांनी वचशात आनी विचारशात सद्याक कितें चल्लां तें गव्हर्मेंट बरें आसा अक्षरशा पांयां पडटा तें नाका बीजेपीक सोंसल्या तें खूब जालें आतां बदल जाय आतां चेंज जाय जाल्यार मागीर कोण काँग्रेस तें म्हणटा काँग्रेसूय नाका कारण काँग्रेसीकूय पळयल्या सो मागीर ऑप्शन कितें तर तिसरें ऑप्शन जर पळयत जाल्यार कोणूय सांगतलो तिसरें ऑप्शन म्हणून पळोवपाक जाल्यार आप कारण आपण काम केलां आनी आपण बरे बरे शिक्षीत लोक येता ओके सो आपाचेर कॉन्फिडन्स सद्या तरी आपाचेर सद्या तरी कितलेय 10 पॉलिटिकल पार्टी आहा पण तातूंतल्यान आपाचेर कॉन्फिडन्स 10 म्हाजे कडेन खूप म्हणजे जवळजवळ म्हाका काँग्रेस सोडून म्हाजे कडेन जवळजवळ सगळ्योच पार्टी आयिल्ल्यो टीएमसी पावली म्हजे कडेन म्हजे कडेन 1-2-3-4 मिटिंगो जाल्यो पूण पार्टी जॉयन जावपाचो निश्चय आसलो पूण खंयचे तरी पार्टी जॉयन जावपाचें बदल जाय आशिल्लो त्या खातीर पार्टी त्या खातीर एक अशे तरी कारण म्हजे कडेन आप येवन आशिल्ले मागीर म्हणजे बाकीच्यो पार्टी आयल्यो तश्यो आपूय आयले मिटींग्स जाल्यो म्हजें ताचें कशें जाणा खुबश्यो सोयरीगत जुळपा खातीर टायम वता आनी तो वेळ येवचो पडटा सोयरीगत जुळ्ळी सोयरीगत जुळ्ळे खंय तरी हय सो हातूंतल्यान बदल घडटलो बरे लोक कनेक्ट जातले तुजेर कितलो म्हणजे इट इज नॉट वेन यू कनेक्ट टू द पार्टी पार्टी म्हणटकच एक मनशान जायना मना विरुद्धय थोडे डिसिजन जाता पूण ताच्या बरोबर रावचें पडटा सो राजदीप वील कंटिन्यू लायक दॅट हय एक्च्युली कशें आसा खुबश्यो गजाली घरान खूब फावटी डिस्कशन जाता चर्चा जाता डिबेट्स जाता ह्यो डिबेट जावपाक जाय हेल्दी डिबेट जावपाक जाय आनी हितूंतल्यान जो आउटकम येता तो बरो जातलो पार्टी केन्ना सोडचें ना
न्ही आतां पर्यंत आतां आतांच भितर सरला सोडपाक मना विरुद्ध कितेंय जावं पूण मना विरुद्ध कितें येता जाल्यार पळय काल मरेन बीजेपीक सुद्दां कितें जर चुकलें न्हू हांव तांच्या मेंबर नाशिल्लो पूण कितें आसा तें हांव व्यक्त करतालो आर्टिस्टिकली तुमच्या वासंतीच्या रुपान सो वासंती वील कंटिन्यू ना वासंती मेळचें ना कारण कितें आसा जेन्ना हांव आपण भितर सरलो पळय तेन्ना इतल्यो टिका आयल्यो की आमी तुजे वासंती पळयताले वासंती हो हांव जोकर न्ही वासंती कॉमेडी म्हणून नाशिल्ली तुमी वासंतीचो प्रत्येक जर एपिसोड पळयत जाल्यार कळटले भितर एक सिरियस विशय आशिल्लो विशय आतांय मांडूं शकता न्हू मांडूं शकता पूण म्हाजो कसो आशिल्लो तो मांडटना लोक कशे घेता पळय ताजेर आशिल्ले हे कितलेशेच लोकांनी आतां म्हाका ट्रोल करपाक लागले की वासंती आमी तुजे पळोवचे ना वासंती पळय म्हणून आमी फोर्स करूं नाशिल्ले वासंती तुका आवडटाले खंयची अमिताभ बच्चन म्हाका येवन तुमी म्हाका पळया पळय म्हणना ताजो कितें तरी आवडटा म्हणून लोक पळयता न्हू तशें वासंती लोकांचो विशय आशिल्लो लोकांचे प्रश्न आशिल्ले म्हणून वासंती पळयताले ते विशय हांव मांडटालो आतां प्रत्यक्ष ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतालो आरजीक तुमी मेंबर आशिल्ले किंवा आरजी बरोबर खूब आशिल्ले बिकॉज आमी तेंक एक तिडक खंय तरी पळयल्या बरोबर म्हाका अजाप दिसता आज पर्यंत मनोज परब आनी हांव 2017 आज मेरेन केन्ना फोनाचेर उलो ना प्रत्यक्ष मेळूं ना कांय ना कांय ना कांय ना फक्त जेन्ना आरजी पळय आरजी काम करपाक लागलो म्हणजे हांव म्हणजे हे उलयतलो जाल्यार ताका खूब आसा फक्त एकूच सांगता 2017 एप्रील म्हयन्यान म्हजे जेन्ना केस्तांव ते कोफुसा फिल्म शूट जावपाचें आसलें तेन्ना पयलीं एक गोंयांत विशय येयलो रशियनांनी जे शेक ओनर आसा पळय तांणी बोर्ड मारले गोवन्स आर नॉट अलावड म्हणून आनी तेन्ना बरो वाद जालो आनी लमणीचो विशय आशिल्लो सो जशे फेसबुका वयल्यान हांव आवाज करता तसो हांवें स्टेटस घातलेलो आनी ताजेर खूब जाणांनी उलयले तेन्ना पंकज सर्गेस्त पंकज कुडतरकार प्रितेश पाटील अशे कितलेशेच भुरगे आमी डिबेट करताले आनी तातूंत जालें की आमी एकीकडेन येवया संजीव सरदेसाय आशिल्ले तेन्ना आमी एकीकडेन येवया आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवया आनी सरकाराक सांगूया तेन्ना एक हो आशिल्लो एकटो फ्रेंड आशिल्लो ताणें म्हटलें की मनोज परब नांवाचो एकटो भुरगो कितें तरी काम करता तो आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवपाक सोदता येवनी ताका म्हणलें येवनी तो पर्यंत आमचे कडेन कांयच कसलेंच हें नाशिल्लें सो मनोज परब आयलो ताणें आपल्या फाटल्यान एक बॅनर घेवन लायलो हॅशटॅग रेवोल्युशनरी गोवन्स म्हूण तो लायलो आनी आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी जालें मागीर ताज्या उपरांत आमी हांव ताका फॉलोअप करपाक पावलो ना मनोज त्या प्रेस कॉन्फरन्साक मेळ्ळो पळय ती म्हजी पयली आनी निमाणी भेट आज पर्यंत आयच्या डेटीन तुमी जाय जाल्यार केन्ना मनोज परब म्हणजे हांव मिडियाक सांगता मनोज परब किंवां तागेली कोर टीम तांकां विचारचें हांव त्या हाजो केन्ना तरी मेंबर आशिल्लो काय म्हणून फक्त ताचें काम केलां म्हणून खूब जाणांनी मरे कोंकणीच्या फिल्डांतल्या कितल्या लोकांनी ताजेर टिका केल्ली तें म्हाका दिसलें की हांवें तांकां क्लियर करचें म्हूण ताजो एक व्हिडियो केल्लो हांवें म्हाका दिसलें जशें सीएमाचें उलयतालो हांव की मनोहर परिकार आसतना तशें म्हाका मनोजाचेर कोण तरी नाका आशिल्लें उलयता अशें दिल्लें म्हूण हांवें एक व्हिडियो काडलेलो हेजो अर्थ हांव तेचो मेंबर न्ही आनी तो सगळेंच करता तें म्हाका पडटा अशेंतलें त्यो थोड्यो गजाली म्हाका पडटाल्यो तेगेल्यो सगळ्योच पडटा अशें न्हू आनी हांव केन्ना मेंबरूय नाशिल्लो आनी ज्या पद्दतीन तेगेले मेंबर म्हज्या फाटल्यान पळय हात धुवन लागल्या म्हाका अजाप दिसता आनी हे लिडर तांकां सांगना बरं हे पॉलिटिकली बाबतीन म्हाजे कडेन केन्ना तरी चर्चा करपाक येवपाक जाय आशिल्लें ते कांय ना चर्चा आयज पर्यंत ना न्ही मनोज आणि हा आज पर्यंत केन्नाच उलो ना मिळू ना सो आरजी जर मिळली जाल्यार एवढं जॉईंट आरजी ना ना त्यो गजाली कसो मनोजाची दोन गजाली म्हाका आवडटाली हाजो अर्थ मनोज सगळेच करता म्हाका आवडटा अशेंतले भाग ना बरें आतां राजदीप नाटकां सोडटलो आणि पॉलिटिक्सानूच फूल फ्लॅश ना ना कशें आसा नाटक हो म्हजो श्वास नाटका शिवाय जगपाक शकना जशें जेवण आनी उदक आसा तसो नाटक पुणून आमी नाटककारांनी जर आमचे विशय घेतले ना किंवा आमी कलाकारांनी आमचे जर लोक विशय घेना जाल्यार कोण तरी ताचो प्रतिनिधी म्हणून येवपाक जाय सो कलाकारांचो प्रतिनिधी म्हणून रावतले हय नक्कीच नाल्यार तांचो कोण आसा विष्णुवाद आशिल्लो तो निमाणो आमी गोविंदा कडेन पळयताले गोविंदान कितें केलें गोविंदा कडेन केन्ना वचत जाल्यार तो भलतेच गजाली सांगता ते 10 ते तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार आमी त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावता आणि ही इज ऑल्सो आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आमी कलाकाराचो प्रतिनिधी म्हण ताका हांव आशिल्लो न्हू ताका सपोर्ट करपाक पूण आयज खंयचे कडेन कांय ना यू आर नॉट हॅपी आमी अपेक्षा तेजे कडच्यान अपेक्षा करपूच सोडल्या पूण गेले 5 तेंच्यांनी खातें सांबाळलां गेले 5 कांयच कलाकारां खातीर करूं ना कलाकारां खातीर कितें केलां तें ताणें सांगचें कांय ना
महोत्सव केले म्हणून कलाकार तांकां कलाकार कमर्शियल कलाकार वेवसायीक कलाकार येदो उत्सवी कलाकार प्रायोगीक कलाकार हेंच्या भितर फरकूच कळना. आमी आड्डताले ते वेवसायीक पोट चले आमचे आमी उपाशी पडले म्हणून सांगताले जाल्यार तो ताका तें समजनाशिल्लें. सो कोविडान सुद्दां कांय हेल्प जालें ना. कितें केलां ताणें कलाकारा खातीर कितें केलां. आतां तो एक महानाट्य करता तातूंत खरेंच गरज आशिल्लें कितले कलाकार आसा हो सादो प्रश्न. सो कलाकारांचो आवाज म्हणून तुमी फुडें सरपाक सोदता. कलाकारांचो आनी सामान्यतो कारण सामान्य लोकां मदीं जेन्ना कोवीड आयलें तेन्ना म्हजे कडेन पयशे नाशिल्ले हांवच उपाशी आशिल्लो. हांवें सुपर मार्केट सुरू केलें आनी हांवें अपील केली एज अ कलाकार म्हणून हांवें वासंतीक लागून वासंतीच्या माध्यमान अपील केलें आनी हांवें जवळ जवळ 1000 लोकांक आमी फुकट हें दिलें ग्रॉसरी दिली आनी ताजो खंयच ताजे फोटोय पब्लीश केले ना कांय केलें ना कांय केलें ना. आनी हें आमकां जे फॉरेनांत लोक आसा जे म्हजे वासंती पळोवपी आसा किंवां राजदीपाक वळखपी आसा गोंयांतले कितलेशेच उद्योजक आसा बरे मागपी आसा ताणें आपलें नांव खंयच डिक्लेर करनाका सांगिनासतना आमकां हें दिलें हॅल्प केलो आनी हांवें बाकीच्यांक हॅल्प केलो आनी म्हजो धंदो उबो जालो ताका लागून. सो हें सामाजीक कार्य केलां पूण हांवें केन्ना समाज सेवक म्हणून सांगलें ना. सो आम आदमी पार्टीच्यान कितें अपेक्षीत आसा तुमी तकलेन कितें आसा कितें तरी तकलेन आसतलें जेन्ना तुमी हांगा जॉयन जाल्ले आसा आम आदमी पार्टी. सो गोंया खातीर कितें करपाक सोदता कितें इच्छा आसा त्या तरेन तुमी भितर सरला. ज्या पद्दतीन गोंय चलता पळय तें आमचें स्वप्नांतलें गोंय न्ही. सादें एग्जाम्पल घे जर नोकरे खातीर जर तुका म्हणजे तूं एक केपेबल कँडिडेट आसा कसल्याय पोस्टा खातीर जाल्यार तूं फक्त तुजें एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन आसून उपकारना हांगा. हांगासर एक तर तुजे कडेन भरपूर पयसो आसचो पडटलो ताजो रेट ठरलेले आसा. दुसरें तूं त्या कार्याचो MLA मंत्र्याचो कार्यकर्तो तो कार्यकर्तो फक्त बेश्टोच न्हू तेज्या दारान वचून तो कितें सांगता ताणें गाडो सुदाडल्या ताका बैल म्हटलें जाल्यार ताणें बैल म्हणपी मान हालोवपी मनीस आसचो पडटा. ह्या पद्दतीचें जेन्ना हें करता अशा पद्दतीन लोकांक ट्रीट करता जॉब दिवपा खातीर हें बदलपाक जाय. ज्या मनशाची लायकी आसा त्या मनशाक त्या पद्दतीचो तो जॉब मेळपाक जाय. इलेक्ट्रिसिटीचो कितलोसोच हें आसा. आतां केजरीवालान म्हटलां की इलेक्ट्रिसिटी फ्री दिता म्हणून. ज्या दिसा हांव केजरीवाल बाबाक मेळ्ळो तेन्ना जवळ जवळ पावणभर वर सुमार आमची मिटींग जाली. हांवें ताका सरळ विचारलें की तुमी 3000 म्हटल्यात 5000 म्हटल्यात कशें पॉसिबल आसा. तो म्हणपालो ह्यो गजाली हांगा खूब जाण येता पूण कोण विचारपाक सोदिना. तेणें म्हाका कॅल्क्युलेट करून दाखयलें तुमगेलें म्हणपालो हें जें कमिशनां खाता प्रत्येक मनशाची कसलेंय हेजें कमिशन आसा ते कमिशनान जर कट केलीं आनी तो पयसो लोकांचो पयसो टॅक्स पेयरांचो पयसो ते खाता ते तुमकां दिले जाल्यार तोच पयसो इलेक्ट्रिसिटी फ्री दिवपाक किंवां उदक फ्री दिवपाक जें ताणें हांगा केलां दिल्लीन केलां एग्जॅक्टली आमकां तें जाय न्ही. सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक तर तो लायट फुकट दिता आसात आनी प्रॅक्टिकली शक्य ताणें करून दाखयला ओगीच उलयना न्ही. तो दिल्लीन इलेक्ट्रिसिटी फ्री आसा न्हू कितले युनिट ते उदक वता आतां फ्री लावपाक लागला ताणें ऑलरेडी पयलींच फ्री दिल्लें. सो ह्यो गजाली ताणें प्रूव करून दाखयल्या आनी तो मनीस हांगा येता. आनी केजरीवालाच्या बाबतीन पयले फावट लोक पिशे जावपाक शकता किंवां चुकपाक शकता दुसरे फावटी ताका म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता खाली दोन तेगेले सीट पडून ताका दिल्ली दिली न्ही परती. दिल्ली आनी गोंय सदांच कंपेर केले जाता कितपत योग्य अशें दिसता सदांच. म्हणजे आम आदमी पार्टी तर आमी पळयता की दिल्ली आनी गोंय आमी दिल्लीन अशें केलें म्हणून गोंयानूय आमी अशें करतले. एवरी टायम इट इज अ कंपेरिजन. दिल्लीची पॉप्युलेशनूय तितली आहा गोंयाची पॉप्युलेशनूय कंपेरेटिवली दिल्लीचे पॉप्युलेशन म्हाका 2 करोड आसा आनी आमचे खाली 15 लाख. 15 लाखा भितर आमी मरे आमी गोंयकार असो आसा तूं आमी कितले तरी उलयले न्ही आमी विश्वास दवरिना. आमी पयलीं पळयता. आमकां सादी गजाल सांगा हांव जर कसली वस्तू हाडली न्ही जाल्यार गोंयकार ती घेवंक वचना. तो 4 लोकांक विचारतलो ती वस्त हाडल्या ती बरी काय वायट रे काय म्हणून आनी ती जज करता आनी तो मागीर ती विकती घेता. कसली गजाल किंवां कसले पिक्चर आमचे जो पिक्चर आसले न्हू तो 10 लोकांक विचारता तेजे पिक्चर पळयला रे ते जर बरें आसा म्हणत जाल्यार तो पिक्चराक वता. ही आमची टेंडन्सी. तशेंच गोंयकारांनी एक टर्म 2 टर्म केजरीवालाक पळयला थंयचे स्टडी केल्या. म्हणजे जेन्ना हांव हें जालो एंटर जालो म्हाका 4 ते 5 प्रोफेसरांनी फोन केले. तेणें सांगलें राजदीप तुवें योग्य निर्णय घेतला कोणूय कितले बॉब मारूं आमी जेन्ना आमचे भुरगे दिल्लीक तेंचे पेरंट्स आसा ते सांगता पळय न्हू तेन्ना अशें दिसता की ना तेजो शिक्षणाचो मॉडल हांगा येवपाक जाय. कारण हांगा आमी कितें करता आमी शाळा म्हणल्यो न्हू शाळा फक्त बऱ्यो बऱ्यो बांदता. फक्त शाळा बांदल्यो म्हणून जाल्यो थंय टिचरी नाका. 270 शाळांनी एकूच टिचर आसा प्रायमरी.
ह्या सरकारान तो मॉडल वचून पळोवचो. बरें कोणाचें कॉपी करपाक कांयच ना न्ही, हरकतूच ना. सो ते जर कॉपी करना जाल्यार आमी आमच्या सामान्य लोकांनी वचून तें पळोवचें आनी हांकां सांगचें, होच उद्देश आसा आमचो. तुमी एक यूथ म्हणून आसा, एक लोक तुमचे कडेन यंग यूथ म्हणून पळयता, कितें दिसता प्रायोरिटीचेर युथां खातीर येणाऱ्या सरकारान खंयचो आसूं, खंयची काम प्रायोरिटीचेर करपाक जाय? एम्प्लॉयमेंट आसाच, एम्प्लॉयमेंट आमी सुद्दां लोकशक्ती म्हणून प्रोग्राम करता, त्या मार्फत आमी सगळे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता. सो एक कॉमन प्रश्न आसा तो एम्प्लॉयमेंट. ह्याच्या व्यतिरिक्त कितें दिसता एक यूथ म्हणून विचार कितें आसा गोंया खातीर? पळय कशें जाणा, एम्प्लॉयमेंट जायच, पूण आतां जेन्ना बीजेपी सरकारान ही स्वयंपूर्ण रोज स्वयंपूर्ण म्हणून जें हें केलां पळय, तो खरें म्हणल्यार तेंचो खरोच सुंदर आसा तो. पूण ते तळागाळांतल्या लोकांक विश्वास बसपाक जाय. स्वयंपूर्ण ची योजना गांवां गांवांत वचची म्हणून हांवें सरकारा कडेन सांगिल्लें, ताणें म्हाका तो काम दिताय म्हणून सांगिल्लें. अंधवी आसतलें म्हाका, म्हणजे हांव हातूंत आम आदमी पार्टीन आयलें. सो म्हाका खबर ना तें काम दितलें दिवचें ना, खबर ना म्हाका. पूण तेजो विश हें बरो आसा, हेतू बरो आसा. हेतू असो की आतां कोणाक शक्य आसा सगळ्यांक हें करपाक, नोकरी दिवपाक? पुणून ज्यो स्किमी लोकां मेरेन पावपाक जाय न्हू, ते स्किमी मेळपा खातीर सरकार हें आसा. पुणून प्रशासन जें आसा पळय, तें इतलें हें आसा की हांव तुका आतां म्हजी एग्जाम्पल सांगता. हांवें बिजनस घेतला, हांवें EDCन जवळ जवळ 8 to 9 फावटी गेलो. पूण प्रत्येक फावटी तो खंयचे ना खंयचे क्लॉज, कारण तुका ती कशी मेळची ना पळय, ती तुका सांगता. आनी हें तर प्रत्येक लोकां कडेन करता, ही तुका कशी मेळची ना, ह्या एका तूं कसो लायक ना पळय, तें सांगता. तूं लायक कसो जातलो किंवां तुजी डिफिकल्टी काडून बाबा तुका ती मेळटली हें सांगिना. हें प्रशासनाचो प्रोब्लम, सरकाराक दिसता आमी हें करचें म्हणून. आनी हें काम केजरीवालान बरें केलां, प्रशासन जाग्यार घातलां. सामान्य मनीस त्याका म्हायती वता कितें काम आसा पळय, तो आमदारा कडेन किंवां मंत्र्या कडेन जावना, तो ते हेजे कडेन वयता, ऑफिसान वयता. ऑफिसांतल्यान ताका ट्रिटमेंट बरो मेळपाक जाय आनी ताका तें दिसपाक जाय आमी घेवचें म्हणून. हांगा त्यो स्किमी ते खूब करता, पूण हांव दारार पावचे पयली भिता पाट त्या स्किमींक पडत झक मारूं, कारण ते अशे तरेन रेंगाळत दवरता की तुगेलो टायम वेस्ट. आनी लास्ट मागीर तूं म्हणटा की नाका झक मारूं, चल खंय तरी जॉब करुया म्हणून जॉब करता म्हणून आमी जॉब सोदता. आनी आमकां दिसता की गोवोरमेंट हो सेक्युअर जॉब, थंय गेले की म्हाका सोयरीगत मेळना जाल्यार गोवोरमेंट सोयरीगत मेळटली किंवां म्हजो आवय बापूय सुशेगाद जगतलो, कारण प्रायवेटाक हें ना, शाश्वती ना न्ही. सो हे चेंजीस घडोवन हाडटले. हय, म्हाका दिसता जर ताणें थंय केलां आसत, ताणें 10 लाख लोकांक नोकऱ्यो दिल्या केजरीवालान, 10 लाख लोकांक नोकऱ्यो दिल्या, आनी ताणें कितें केलां, एम्प्लॉयमेंट एक्शे म्हणजे एम्प्लॉयमेंटचें हें घेवन रजिस्टर करून ज्या ज्या कंपनींक कसले लोक जाय पळय तांकां पयलीं ट्रेन केल्या. आतां तें कोडींग काय कितें तरी ताणें हें केलें, कोडींग करून ज्या कंपन्यांक हें जाय पळय ते लोक हें केल्या, म्हणजे जो मेन पावर जाय तो पयलीं तयार केला आनी मागीर दिला. हो मॉडल जाय न्ही. BJP 10,000 लोकांक दिता आतां जॉब न्ही. आतां पळया न्ही, ते सगळे गाजर आसा ते इलेक्शना कडेन भायर सरता तांचे. आतां तो 10,000 नोकऱ्यो दिता, आतां त्यो 10,000 नोकऱ्यो इलेक्शन पर्यंत कितल्यो दितलो कितें हो प्रश्नचिन्न आसा ना. आनी दिवच्यो लोकांक जर तेणी दिता म्हटलां न्हू जाल्यार अवश्य दिवच्यो. थोडे तरी लोकांचे हाय आसा पळय, म्हणजे तांकां श्राप पडटा पळय, ते आशिर्वादान कन्वर्ट जावं. कितें दिसता फुडलो तुमचो प्लॅन ऑफ कशी वाटचाल आसतली? आतां जॉयन जाल्लें आसा, तुमी म्हणटा आर्टिस्ट म्हणून आपूण केन्नाच बंद करचो ना, नाटकां केन्ना बंद जावचीं ना, गोंयकारांक नाटकां मेळटकच. नाटक हें अशें आसा जंय आमी जात्रांनी पळयता, कालो जो म्हणटा आमी थंय पळयता, थंय तुजी पोस्टरां आसतात बरोबर, थंय एक डिफरंट क्राउड आसता, तो म्हणटा की काल्याक नाटक आसतलें म्हणटकूनी वता. सो त्या नाटकां जरी बंद पडचीं ना पॉलिटिक्सान जॉयन जालें. डेफिनेटली हांव एक वेळ हांव त्या नाटकांत नासता, म्हणजे फाटल्या 3 to 4 वर्सांक हांव म्हजे 5 ग्रूप आसा, त्या 5 ग्रुपान हांव का 5 ग्रुपान हांव नाटकां करपाक शकना, 5 नाटकांनी हांव रोल करपाक शकना. मदीं मदीं 1-2 वर्सां हांवें गॅपूय घेतिल्लो. अशा हेका जर म्हाका टायम जर पार्टेक दिवपाक जाय जाल्यार सद्द्या म्हाजो टायम पार्टेक वतलो. आनी ही पार्टी सेटल जाली, कितें जाली, सरकार आमचें आयलें जाल्यार मागीर हांव मोकळो न्ही. सो राजदीप स्टेज सोडपाना? ना, स्टेज सोडूंकूच शकना हांव, स्टेजीर दिसतलो. स्टेज हें म्हजें जसो श्वास तशें म्हजें नाटक. सो स्टेजींतल्यान पॉलिटिक्स जावचें ना? ना, पॉलिटिक्स वेगळें उरतलें, स्टेज वेगळी उरतली. आनी राजदीप कलाकार म्हणून तोच राजदीप उरतलो. एप्रोच किंवां तुज्या कडेन पळयताना एक पॉलिटिशियनच्या नदरेन लोक पळयतले, म्हणटले राजदीप आम आदमीचो पार्टीचो मनीस म्हणटकूनी ताका सगळें तेंच दिसतले. सो ते पळोवपाची एक विचारशारा लोकांची चेंज जावपाक शकता किंवां लोक त्या एंगलांतल्यान पळयतले पळय, पण तुजो आउटपूट लोकांक न्युट्रल उरतलो कसो? न्ही, हांव सांगता, खूब फावटी मरे ह्या फिल्डान म्हणजे नाटकान येयलो किंवां फिल्मान येयलो की मरे कपलाक मारप, तकलेक मारप हें जाता.
म्हाका लोकांनी म्हणजे जवळ जवळ 7 ते 8 वर्सां जाली हांव फिल्मान आयलां, बरी बरी फिल्मां आमी दिल्या, लोक एज अ फिल्म आर्टिस्ट म्हणून पळयता. म्हज्या नाटकाक आतां जवळ जवळ 22 वर्सां जालीं. पयले 1998 जो राजदीप आशिल्लो, ज्या राजदीप नायकाचो कनेक्ट गांवांतल्या त्या प्रेक्षका कडेन, त्या ऑर्गनायझरा कडेन जो कनेक्ट आशिल्लो तो आयजूय आसा. 2022 इलेक्शना उपरांत राजदीप तसोच आसा, तसोच उरतलो आनी तो उरला म्हणून आयज पर्यंत तुका अशें म्हणजे म्हाका अशें दिसता. हांवें इतली नाटकां जवळ जवळ 60-70 हांवें नवी प्रोडक्शनां घाली आनी 7-8 हजार हांवें प्रयोग केले. सगळींच कितें हांवें हीट नाटकां दिवना, पूण म्हाजो जो रिलेशन आसा त्या लोकां कडेन वागपाची पद्दत आसा, ते लोक आजून मेरेन म्हजे कडेन आसा न्हू. ते फक्त नाटक म्हणून ना, हे जर राजदीप मनीस म्हणून म्हजे कडेन आयज कनेक्ट आसा. म्हणूच म्हाजे 5-5 नाटकाचे ग्रूप दर वर्सा 100-100 प्रयोग करता, 500-500 प्रयोग, 500-600 प्रयोग दर वर्सा करता. कित्या खातीर? सो आतां ही नाटकां गांवांनी आनीक वाडटली अशी आमी अपेक्षा धरता. म्हजी टिमी म्हजी पॉलिटिकली आतां कनेक्ट जावन सुद्दां तेजो फायदो नाटक भावो किंवा आर्टिस्ट आसा तेंकां जातलो हे अपेक्षा जातलो. कारण हे जे सरकार आशिल्ले बीजेपीचे सरकार, ते म्हाका दिसलेले की आमच्या कलाकारांचो हे दुख्ख समजून घेतले, पूण तेंकां कलाकारांक किंमती दिवपाक कळना. आतां फिल्माच्या बाबतीन हांवें कितले फावटी हाका सांगले, सीएमांक सांगले, 3-4 फावटी सीएमा कडेन जाल्यो, व्हायस चेअरमॅन हो आसा तुगेलो, बेजारून गेला सामको, विटला बेजार, विटला अक्षरशः विटला. म्हणून तर स्टेप घेवची पडली, अदरवायज कित्याक आप आम आदमी पार्टीन म्हाका जॉयन जावपाचो आशिल्लो. बरें, ऑलमोस्ट टायम सोंपला, गजाली खूब आसा विचारपा सारक्यो. लास्ट एकूच प्रश्न, पॉलिटिक्सान जॉयन जाला, थोडे लोक बेजारले तुजेर की राजदीप म्हणून एक न्युट्रल फेस म्हणून आपण आमकां तुका पळयताले, पूण आतां एक पॉलिटिक्स म्हणटकच लोकांची पळोवपाची एक विचारधारा चेंज जाता. कितें दिसता आख्या गोंयकाराच्या आमच्या भावांक कितें सांगूंक दिसता? म्हाका अजाप दिसता तृणमुलान हाजो कोण तो लुईजीन फालेरो तृणमुलान गेलो, कोणाक व्हडलो फरक पडलो ना. मागीर कोण कोण ह्या पार्टींतले त्या 11 जाण ह्या पार्टींतल्यान उडून त्या पार्टीन येयले, कोणाक कांय फरक पडलो. फक्त राजदीप जेन्ना नाटक करतालो तो पॉलिटिक्सान गेलो, जाले येदो व्हडलो आवाज कित्याक काय म्हणटा? एक सामान्य मनीस पॉलिटिक्सान पडटा. म्हणजे म्हज्या फिल्मान एक डायलॉग आसा, एक सुशेगाद गोंयकार जेन्ना उठ्ठा पळय तेन्ना फुडल्याची कशी तो हांगा तंतोतंत लागता. म्हणजे एक आम मनीस, आम कलाकार जेन्ना पॉलिटिक्सान येता आनी तो धडधडीत आतां उलोवपाक लागता पळय, तेन्ना खुबश्या राजकारणाची फुटपाक लागता. सो आतां अपेक्षीत आहा की सगळे विशय तुमी धडधडीत एका फाटल्यान एक घेतले. 100% घेवं. त्याच खातीर म्हजे जाणटेले, म्हजे कलाकार उलोवना, ते उलोवपाक जाय म्हाका. आयज मेरेन दाबून उरलेलो आवाज, आमकां आवाज काडपाक जाय. तो आतां आवाज दिल्ली मेरेन पावतलो, दिल्ली मेरेन पावतलो आनी हांगा 7-8 हाडटले आमी. आनी हांव तुका सांगता, जवळ जवळ 15 लाख पॉप्युलेशना भितर समजा लोकांनी चिंतलें, 4 ते 5 लाख लोकांनी चिंतलें न्हू आमकां बदल जाय म्हणून, आमकां नवें गोंय जाय, क्लीन सरकार जाय, जेका जेज्या शिकलेल्या मनशाक तेज्या दारान वचून बसपाक नाका, किंवां खंयच्याय हेका मायनिंगवाल्याक आपलें मायन बंद जावपाक नाका, टॅक्सीवाल्याक आपली टॅक्सी बंद उरपाक नाका, ताका वेगळो धंदो करपाक नाका, भुरग्याक आपले कनेक्शना खातीर समजा पॅन्डेमीक आयले जाल्यार रानान वचून रेंज सोदपाक नाका, जाल्यार ताणें विचार करचो. नवें सरकार जाय, नवो बदल जाय, ताका काँग्रेसूय कांय करपाक शकची ना, कारण तेणें कितें तर आप लायकी दाखयल्या, बीजेपीन तर आपल्याक घाण केल्या. आतां पर्याय आसा तो फक्त आप आनी केजरीवालाच्या अंडर जी नवी टीम आसा, पालयेकार जॉयन जाला, एडवोकेट पालयेकार जॉयन जाला, नार्वेकार जॉयन जाला, अशें मातब्बर ज्या लोकांनी एक वेगळ्या लेवलचेर काम केलां. म्हणजे फक्त नवेंच ना, ज्या लोकांक एक अनुभव आसा त्या लोकां बरोबर आमचो अनुभव, आमच्या कलाकारांचो आवाज जर मेळ्ळो जाल्यार एक नवें गोंय निर्माण करपाक आप शकतलो ही म्हाका पूर्ण खात्री आसा. बेस्ट ऑफ लक तुका, खुबशे बरे विचार डिफरंटली दिसता, जावनी कितें जाता ते गोंयचे बरे जावनी फायनली, इतलीच अपेक्षा. देव बरें करूं. देव बरें हे आशिल्ले राजदीप नायक आनी तुमी वासंती खंय तरी मीस करतले अशें दिसता म्हाका, पूण डेफिनेटली गोंयचे कितें तरी बरें जावनी राजदीपाच्या माध्यमांतल्यान विशय जर फुडें येता जाल्यार डेफिनेटली ते विशय येवपाकूच जाय. फुडें कितें आहा ते लोकांचे तातीना राजदीप. देव बरें करूं तुमी स्टुडियोन आयले, वेळ दिलो तेज्या खातीर. थँक्यू. तुमी पळयतात तुमचो आवडीचो शो द प्रायम न्यूज रूम, पळयत रावात प्रायम.